म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, फाटल्या 4 दिसांनी आमी गोंया आसल्ल्या. सोमारा मंगळारा 2 दीस गोंया पारा म्हणल्यार त्या जाग्यार एमराल्ड लॉन्स थंय 2 दिसांची सकाळ तावन सांज पर्यंत रेतीर चल्ली. आनी रेतीर एक सरी सुमार 485 लोक म्हणसर आसलो सकाळी तावन सांज पर्यंत. शिरंदरसो पावस येतालो जाल्यार ही बसां बसां करन 485 लोक 2 दिसांची रेतीर करूंक आयिल्लो. आनी रेतीरच्या पयल्या दिसा एकली मतारी माय म्हजे सरशी आयली आनी म्हणाली, फादर, आमच्या घरांत झगडें जाता. फादर, आमच्या घरांत झगडें जाता. आमी विचारलें तिका, कित्याक झगडें जाता? आनी ती म्हणाली, आस्ती खातीर आमच्या घरांत झगडें जाता. जाग्या खातीर आमच्या घरांत झगडें जाता. आनी 5 जाणांक मेळायचो जाल्लो जागो म्हज्या वणीन एकलेच भितर घाला. ती एकलीच खाता. देखून हांवें तिचेर केस केल्या. आनी म्हाका त्या दाळा कोर्टाक वचूंक पडटा. देखून वेग्गी ही केस इत्यर्थ जावचे खातीर मागा म्हणाली. घरात झगडें जाता आस्ती खातीर. थोड्या दिसां पयलें आनी एकली भयण तिच्या थोड्या भयणी सांगता, आवय सांगता, म्हजे सरशी आयिल्ली. तांगेरी घरा समाधान ना. उलयता ती म्हणाली, कित्याक म्हळ्यार जाग्या खातीर, आस्ती खातीर समाधान ना. भाव भयण, ह्या दिसांनी म्हाका जायतो लोक मेळोंक येता. कावन्सिलिंगाक आयिल्ल्या वेळार सडावत जावन हर एकल्याचे समस्ये, हर एकल्याचे कश्ट कितें जावन आसा जाणान गे. फादर, म्हाका आस्तीचो वांटो मेळोंक ना. फादर, आमच्या आस्तीचो ह्या आस्तीचे वांटे जावंक नात. थोड्या म्हयन्या आदीं एकली भयण आयली. ती आसा परगांवांत. तिचे भाव आसात आनी परगांवांत, फॉरेनांत. आनी तांकां आनी तांच्या आवयक मेळायचो जाल्लो जागो गांवांत. 8 वांटे जायचो जाल्लो जागो. आवय मेल्या, बापूय मेल्यात. आतां भुरगीं म्हणटात, ना, म्हजी सिग्नेचर दिवन, म्हज्या भावाची सिग्नेचर दिवन, आनेका भावाची सिग्नेचर दिवन आमच्या आवयचो वांटो आमी जोडीचय. देखून हांव आयल्या, बॉम्बे तावन आयल्या. आनी म्हज्या भावान म्हाका थंय तावन कुवेट तावन पॉवर ऑफ एटर्नी दिला. आनेका भावान दुबय तावन पॉवर ऑफ एटर्नी दिला. देखून म्हणजे आवयचो वांटो, आमच्या आवयचो वांटो आमकां मेळचो म्हणून. आवय मेल्या, बापूय मेला, आवयचो वांटो मेळचो म्हणून आमी भुरगीं जुस्तांव. आमी विचारलें त्या भयणीक, तो जागो खंय आसा तुका कळीत आसा? खंय की गांवांत आसा खंय फादर? तें आमी ना, आमी व्हड जाल्ल्या मुंबय, जल्माल्ल्या मुंबय, पूण जागो आसा, गांवांत आसा खंय. आनी हांवें विचारलें तिका, खंयच्या गांवांत? नांव सांगलें. त्या गांवांत खंय म्हणून तूं जाणाय? तें हांव ना, खंय सगळें रानच खंय. त्या रानाक तूं गेलाय? ना, त्या सर्वेराक सांगता म्हणाली. भावा भयणीनो, हांवें तुमकां थोडे दाखले दिले, आनी कितें जायते दाखले आतां म्हजे शिकवणेंत येतात. ह्या संवसारांत जियेवची तूं आनी आमी कितें आशेता? ह्या संवसारांत जियेवचो हर एकलो भाव आनी भयण सगळ्या संवसारार कितें आशेता? ग्रेस्त काय न्ही, दुडू न्ही, आस्त बंगार न्ही, पदवी अधिकार न्ही, नांव जोडूंक वैगी न्ही. आमकां कितलें आसल्यार पावना. तुका या म्हाका आमकां कितलें आसल्यार उणें म्हूण दिसना. आमच्या आशेक घट ना. देखून म्हणजे 10 उपादेश कॅसेटान तुमकां आयको मेळटा. 8वो उपादेश, संवसारी आशेक घट ना देखून अखेर पर्यंत ती उरता. आसा गी आशेक घड आसा गी? तुज्या म्हज्या आमच्या आशेक घड आसा गी? खंडीत ना. मनीस सत नासतना, संवसारांत जिवन आसतना कितें आशेता? आमी व्हड जायचय,
हांवें बरें शिका जाय, हांवें बरें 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 जोडी जाय, हांवें पुंजय जाय, हांवें खामाई जाय, हांवें नांव जोडी जाय, सगळ्यांनी म्हाका नमस्कार करी जाय, सालाम मारी जाय, सगळ्यांनी म्हणा जाय तो वडांक गेलो, व्हडलो मनीस. हें सगळें आशेत हांव नेंगी. आदल्या म्हयन्यांत एक आवय आपल्या तरणाट्या भुरग्याक घेवन म्हजे सरशी आयली. एकच पूत तांकां, बरें शिकला, इंजिनियरींग केलां, आनी हांगास आमच्या भारतांत व्हडल्या कामार तो आसा, व्हडल्या कामार तो आसा. आनी तो म्हाका मेळटना देदस्पर जाला हो तरणाटो. हांवें सांगलें कित्याक तूं देदस्पर जालाय, काम ना गे तुका? काम आसा फादर, बरें काम आसा, इंजिनियरींग जाल्ल्या उपरांत बरें काम मेळ्ळां म्हाका, सांबाळ उणोवंगी म्हळें. ना ना ना, आतांच्या कामाक म्हाका एक उण्यार उणें 40,000 सांबाळ मेळटा, तर कित्याक तूं देदस्पर जालाय? 40,000 पावना फादर, म्हाका भायल्या गांवा वचून एक 2-3 लाख म्हयन्या मनीस जोडी जाय, म्हाका 40,000 पावना फादर म्हणालो. हांवें सांगलें कितें म्हणटाय सायबा? मुझे सांगात कितले जण काम करतात, खाली 200 रुपये 250 रुपये कूल घेवन ताच्या बायले भुरग्यांक पोसतात, आनी ते संतोशान आसात, मोगान आसात, मैपासान आसात, एकवटान आसात, देवबिरांतीन आसात, भावार्थांत आसात, बरोवशांत आसात, आनी तुका 40,000 पावनात? ना फादर, इतलें शिकल्या म्हाका हे भारी उणें जालें. म्हजे 40,000 म्हाका म्हयन्याक मेळटात, म्हयनो अखेर जाता खंयच्यान येतात, हांव नेना फादर. ते दाळा म्हाका आमचो उडास आयलो. आमी ल्हान भुरगीं आसतना आमची आवय कशी आमकां व्हड करताली म्हणून. दिसपरतो ग्रास त्या दिसाक इल्लें पानांगी, पोपळांगी आनी कितें केळिंगी रांदैगी वचून इकून थंय मार्केटीन बसून त्या दिसाचो एक सेर तांदूळ हाडन, सांजेची पेज, सकाळीची पेज, खंय शीत हप्त्यांत एक फावटी, खंय मास या मासलेची कडी कोणी सैरी आयल्यार मात्र. आनी हो म्हणटा 40,000 म्हयन्याक पावना फादर. भावा भयणीनो, आज हांव आनी तूं आमी कितें आशेता? तातूंत कोंकणी ते गाद आसा नेंगी, नल्ल्याक चिकोल चड, केल्ल्याक आशा चड, आसल्याक आनी चड आशा. आनी देखूनच देवाचे उतार आज आमकां सांगता, भावा भयणीनो, आशा जावन आसा तुज्या आनी म्हज्या कश्टांचे मूळ, आशा जावन आसा तुज्या आनी म्हज्या दुखाचे मूळ, आशा जावन आसा तुज्या आनी म्हज्या सलवोनेचे मूळ. आशे दुःखದ ಮೂಲ म्हणालो गौतम बुद्ध. आशे दुःखದ ಮೂಲ म्हणालो गौतम बुद्ध. हांवें केदाळ्या म्हणचे, डिझायर लीड्स यू टू डिझास्टर. तुजी आशा एक दीस तुका निराशा करता. कोणाक चड आनी चड आशा तो मनीस निराश जाता. निराशपणाक कारण भावा भयणीनो तुजी म्हजी आमची आशा. देखूनच आमी वाचता तिमोथीचें पयलें पत्र 6 वस्वर 9 आनी 10 वळ कितें म्हणटा आयका. 1 Timothy chapter 6 verse 9 and 10. पूण ग्रेस्त जावंक आशेतले, ग्रेस्त जावंक आशेतले, ताळण्यांक, पासांक, पिशा आनी लुकसाण हाडटल्या, वंदवण्यांक सांपडतात. परत्यान वस. पूण ग्रेस्त जावंक आशेतले. तुका ग्रेस्त जावंक जाय, ग्रेस्त जावंक आशेतले, ताळण्यांक सांपडतात, पासांत शिरकातात, पिशा आनी लुकसाण हाडटल्या, वंदवण्यांक सांपडतात. आयकलेंगी कित्याक दुडवाचो मोगस सर्व वायटाचे मूळ. भावा भयणींनी हें उतार आमच्या मतीन कोसोवन दी. दुडवाची आशा वायटाचे मूळ. दुडवाची आशाच सर तरेचे वायटाचे मूळ. जेन्ना दुडू हातांत आयलो आपशंत आशा सोडल्यो. जेन्ना दुडू हातांत आयल्यो मर्ज सोडल्यो. जेन्ना दुडू हातांत आयलो गरज सोडल्यो. जेन्ना दुडू हातांत आयल्यो इश्ट सोडले, सवय सोडल्यो. दुडवा असो मोगस वायटाचे मूळ. आनी ही आशा धरलेले थोडे भावार्थाचे वाटेतावन पयस सरतात. कोणाकडे दुडू आसा, कोणाकडे ग्रेस्क आसा, कोणाकडे जागो आस्त,
आसा ते भावाडटा तावन पयस सरता. तांकां देवाची गरज ना. तांकां देवाची गरज ना. कित्याक सबार पटी तांचो दुडूस तांचो देव. तांचो दुडूस तांचो देव जाता. देखून दुडवाचेर वचून ते येतात. दुडवाची आशा सर वायटाचें मूळ ही आशा धरलेले भावाडटा तावन पयस सरतात आणि आपली आनी काळजां आपली काळजां सबार कश्टां दुखांनी सबार कश्टां दुखांनी तांणी शिंदून घेतल्यान. पळयांनी गे आमचे कडेन आसा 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 जायतें आसा, पूण तांणी तांची काळजां सबार कश्टां दुखांनी शिंदून घेतल्यान. दुडवाचो मोगूस वायटाचें मूळ. देखून भावा भयणीनो, आज संवसारांत जियोवचे आमी संवसाराची ग्रेस काय आशेवंक नजो म्हणटा देवाचे उतर. संवसाराची ग्रेस काय आशे नाकात. जाकोबाचें पत्र पयलो आवसो 9वी तावन 11वी वळ पर्यंत आमी वाचता. जाकोबाच्या पत्रांत आवस्वर पयलो वळ 9 तावन 11. जेम्स चॅप्टर 1 वर्स 9 to 11. देवाचे उतर कितें म्हणटा. जाकोब आमकां सांगता, किरकोळ स्थितीर आसलो किरकोळ म्हळ्यार ल्हान स्थितीर आसलो भाव देवान आपणाक आतां उंच काडलो म्हूण देवान म्हाका आतां उंच काडलो म्हणून वडवीक चिंतून. किरकोळ परिस्थितींत आसलो म्हूण भाव आतां तुका देवान तुका बरें केलां, दिसपडतो ग्रास दिला, तुका रावंक बिडार दिला, तुका खान जेवण पिवण नेसन दिला, तुका बायले भुरग्यां सांगता रावून एकवटान जिवंक तुका देवान फावो केला. किरकोळ परिस्थितींत आसलो भाव देवान आतां म्हाका उंच स्थितीक हाडलो म्हणून संतोष पावो. मुखार तशेंच ग्रेस्त मनीस आपूण हलके स्थितीक पावलो आपूण हलके स्थितीक पावलो म्हणून संतोष पावो. हलके स्थितीक पावलो देखून संतोष पावो. पळय न्ही, ग्रेस्त मनीस हलके स्थितीक पावलो देखून संतोष पावो. कित्याक तणाच्या फुला बरी ग्रेस्त मनीस नाश जातलो. देवाचे उतार सांगता. संवसाराची ग्रेस काय तणाच्या फुला बरी. पावस पडलो तण किरलाले, तण किरलो न्हू फुलां फुल्ली, पूण दुसऱ्या घडये पावस रावलो वत पडलें, फूल बावलें, फूल न पयस जालें. ग्रेस्त मनीस कितें तणाच्या फुला बरी नाश जातलो. सूर्य उदोवन वयर सडटना सूर्य उदेवन वयर सडटना धग सडटा तवळ तण करपाता आनी ताची फूल जडटा. फुलां झडटात. हांवें सांगलें न्ही, पावसाक तण किरलालें, फुलां फुल्लीं, पूण दुसऱ्या घडये सूर्य उदेलो, वत पडलें, तण करपालें, फुलां सुकलीं आनी ताची सोबाय भंगोन वेता. मुखार तेच परी ग्रेस्त मनीस आपल्या व्यापार वैवाटांत भावोन वेता. आपल्या व्यापारांत आपल्या वैवाटांत भावोन वेता. फाटल्या एका शिकोवण्यात हांवें तुमकां सांगलें, भावा भयणीनो, एका भावाक कामच नातलें, जायतीं वर्सां काम नातलें ताका. जायते फावटी तो गेलो विजिटींग विजाचेर गेलो काम ताका मेळोंक ना. सुमार 7-8 फावटी तो विजिटींग विजार गेल्यार ताका काम जावंक ना. मागीर निमाणे रितीर केल्या वेळार देवाचें उतर आयकल्या वेळार ताका समजलें, काम दिवचें देवान, तुका पुडार दिवचो देवान, तुका सांबाळचें देवान म्हूण कळयल्या वेळार त्या दाळ हांवें ताका सांगलें, तुका ह्या रितीन खंडीत हांव तुजे खातीर मागता, तुवें कितें करीस जें म्हण ताका सांगलें. त्या प्रमाणे ताणें केलें. हांवें सांगलें, तूं 7 दीस कळनासतना पवित्र सक्रामेंता मुखार वचून जेजू लागीं माग, कोणाय कडेन मागोवं वचनाका. तो म्हणालो, हांव थंय गेलो फादर, हांगा गेलो फादर, त्या कंपनीक हांवें अपील केलें फादर, हांगा CV धाडली फादर, थंय ताका वचून मेळ्ळो फादर, हांगा इंटरव्यू दिली फादर, थंय इंटरव्यू दिली, खंय सरी म्हाका तेदोळ काम येना फादर, काम जावना फादर म्हणटा. हांवें ताका सांगिल्लें, सुमार 12 वर्सां पयलींची गजाली. हांवें ताका सांगिल्लें, वचून 7 दीस पवित्र सक्रामेंता मुखार वचून माग, तुका काम जाता की ना पळय, जायना जाल्यार हांव म्हजें काम सोडटा म्हणलें ताका. आनी 5 दिसांनी वचून देवाचें उतर आयकून पवित्र सक्रामेंता मुखार सदां एक वर ताणें मागोवंक सुरू केलें. 5 दिसांनी ताका बऱ्या कंपनींत काम जालें. आनी त्या दिसतावन तो सुखान आसतना देवाचो वांटो हर एका म्हयन्यान देवाच्या कामाक तो दितालो. कांयच उणेना. पूण कितें जालें, आयल्या वार हांवें आयकल्ली गजाल. आतां सुमार जायतो तेंप 2-3 वर्सां जावन
जावं पुरो हांवें पुंजयचे हांवें उरयचे हांवें मेळिल्ले पयशे आनी खंयच्या तूं कंपनीन घालीचे इन्व्हेस्टमेंटान घालीचे म्हणून तांतूं घालूंक सुरू केले पयशांची आशा उपजली पयशांची आशा उपजोवन घाले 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 एका इश्टाक पाती येवन ताणें ते पयशे पुराय ते इश्टाच्या बिझनेसान घाले आनी आयले वार तो सुभाव म्हाका म्हणटा फोन करून फादर तो इश्ट गायब जाला मायाक जाला खंय गेला म्हण हांव नेना हांवें ताका इतले दिल्ले ताणें वाडी समेत म्हाका म्हयन्या पाटीन दिता म्हणलें हांवें इतले ताका दिल्ले म्हणटा हांवें विचारलें ताका एक सरीसुमार कितले गी म्हणून तुमी जाणात गी भाव भयणीन ताणें म्हाका सांगलें सरीसुमार 25 लाख फादर म्हणाले म्हाका एपटी जिंट मारली पयशांक पयसो जोडून वेताय पयशां पयसो कुडसून वेताय पूण तुजी जबाबदारी देवान तुका दिल्ल्या वेळार देवा असो म्हणटा तुवें देवाक दिल्ल्या वेळार तुका कांय उणें नातलें आज कितें पयशांच्या आशेन तुवें पुराय उट्टू केलें आनी कोणाचे की पातयेवन ताच्या हातान गेले कितले गेले 25 लाख काल सुद्दां म्हाका मेळ्ळें काय न्ही बऱ्या कामार ती आसा बायल्या गांवांत बऱ्या कामार आसा बरें गोळटा आनी ते खंयच्या दुबय हातून न्ही गल्फ कंट्रीन न्ही इस्रायलांत दुबय तुवें 10 वर्सां गोळिल्लें इस्रायलांत एका वर्सांनी गोळटा जाल्यार बायलेक आशा कसली आशा जाणात की तुमी गोवानी येजे गोवानी येवन थंय जोडीचे म्हणून देखून बायलेन काल केलें थंय गोडलें एका एजंटाक दिले 3.5 लाख आनी एका एजंटाक दिले 3.5 लाख एका एजंटान म्हयनो जाता 1 म्हयनो जाता म्हणून 2 वर्सां काडले आनी विजा दिवंक ना आनी एका एजंटान 8 म्हयने काडले आनी विजा ना 7 लाख गेले पुकाट्याक कित्याक आशा हांवें जोडिल्ल्या पावानांत एकल्यान म्हज्या गोवानी येवन जोडीचे देखून दोगांयनी जोडटाना लाखांची उत्पत्ती जाता आस्त जाता तशें म्हणटाना हांव तुमकां एक जागृत दिता भाव भयणीनो गोवान आनी बायलेन दोगांयनी जोडीचे म्हण ती बायल्या गांवाक गेल्यार कितें जाता हांगा भुरगीं आडवाटेक येतात मात्र न्ही यस भाव भयणीची गजाल हांव तुमकां सांगता गोळीचे जोडीचे हांवें आनीकी चड आनी चड ग्रेस्त जायचे म्हणून चिंतून आसतनाच एका भुरग्याक चिंतनांतली पिडा आयली आनी त्या पिडे खातीर सुमार लाखांचे लाख खर्च जाले आदल्या म्हयन्यान आनी एकली बहीण आयली ती बायल्या गांवांत आसा गोवी बायल्या गांवांत आसा एकलोच पूत तांकां एकलोच पूत हांगा आयल्यात फादर एकलोच पूत म्हणून हांवें जोडलें म्हज्या गोवानी जोडलें पुता बरें शिकयचें म्हणून आमी धाडणच रावल्या ह्या पुताक कांय उणें करूं ना फादर म्हज्या भयणीकर रावयलें ताका आनी बरें करून शिकयलें बरें करून शिकता म्हूण चिंतून म्हयन्या ताका जाय जाल्लें आमी दिलें पूण ह्या वर्सा तो 3 पाठांनी फेल जाला फादर आयली म्हजी सरशी आज भावा भयणीनो हांवें सांगलें नाका तूं आनी तुजो घोव मेळोन दोगांय जोडटात तुमच्या पुताक तुमच्या पयशांनी तुमी जिवीत दिता म्हूण चिंतात की ताका आवयचो मोग मेळोना बापायचो मोग मेळना तुमचो कुटुंबा सांगात मेळोना कुटुंबा जिवीत मेळोना ताका एक देवाची वळख मेळोना हे कुटुंबा सांगाता मेळोन मागचो एक संदर्भ मेळोना आज तूं आनी तुजो घोव जोडटात आनी तुमच्या भुरग्याक बरें शिकाप दितात म्हूण चिंतात हांगा पयशे मेळिल्लो तो आडवाटेक येता इश्टा सांगता तो हर एक वायट सवयांत तो बदलता पडटा ड्रग्साची सवय पियोण्याची सवय चेडवांची सवय वायट पिंतुरांची सवय पुरे सवय तुवें जोडिल्ले खंय गेले दुडवाचो मोग सर वायटाचें मूळ देखूनच निमाणी कितें वाचलें तुवें ग्रेस्त मनीस आपल्या व्यापारांत कसो पडटा तें वाच जाकोबाचें पत्र 1 वस्वर 11वी वळ सूर्य उदयोन वयर चडतना दग चडता आनी तण करपाता आनी ताचें फूल जडटा आनी ताची सोबाय भंगोन वेता ताचे उपरांत तेच परी ग्रेस्त मनीस आपल्या व्यापार वहिवाटांत बावोन वेता आपल्या व्यापारांत वहिवाटांत बावोन वेता आज कितलोसो लोक तांकां बिझनेस आसा पूण देवाक वेळ ना तांचे कडेन देवा दिवंक वेळ ना आज कितलोसो लोक तांच्या कामांत आसा बिझनेस तांचेंच काम सुरू केलां ऑफिसांत दीस आनी रात बसतात पूण देवाक दिवंक तांचे कडेन वेळ ना तांच्या बायले भुरग्यां खातीर वेळ ना 6 वर्सां पयलें हांवें म्हजें मिसांव सुरू केल्ल्या वर्सा 1995 इस्वेंत जाल्लें घडीत हांव तुमकां सांगता बंबईंतल्या एका व्हडल्या उद्यमीच्या घरा हांव गेल्लो इंडस्ट्रियलिस्ट उद्यमी म्हळ्यार व्हडलो इंडस्ट्रियलिस्ट ताका व्हडल्यो 4 व्हडल्यो फॅक्टरी आशिल्ल्यो मुंबय
आणि त्या पिरगजेंत हांव मिस पेटोवंक गेल्या वेळार ती आयली, ताची बायल आयली आनी म्हणाली फादर एक घडी आमच्या घरा भेट दिया फादर. तशें हांव भेट दिवंक गेलो. गांवांत ती आमचीच मंगळूरची, नांव सांगना. तशें म्हणटा घरा गेल्या वेळार तिने सांगूंक सुरू केलें. हांव सांगलें गो खंय आसा तो गी फादर, तो सकाळी जावन सांज पर्यंत ताजें ऑफिस जालें, ताजी फॅक्टरी जाली. एक न्ही 4 फॅक्टरी आहात. तो सकाळी 5 वरां उठोवन गेल्यार राती 11 वरां येता. ताका पळयनासतना सुमार दीस जाली. कित्याक म्हळ्यार हांव सकाळी 7 वरां उठताना तो उठोवन गेला. हांव राती 9 वरां न्हिदताना तो मागीर 11 वरां येवन न्हिदता. ताका पळयनासतना जायते दीस जाले फादर. हांवें सांगलें तूं कितली बागिनी गे बाये, तुज्या गोवा 4 फॅक्टरी आसा, जाय तितली आस्त आसा, दुडू आसा, तुका आनी तुज्या भुरग्यांक कितें उणें आसा? कितें उणें आसा? घरा आसा गी तो फादर, घरा मागणी आसा गी फादर, भुरगीं काही बापायक पळोवंक आसा गी, भुरगीं भुरग्यांचें करतात, बापाय बापायचो करता, हांव अशें पडल्या, म्हाका नानांत तरेची पिडा, म्हाका नातरली पिडा आसा म्हणली. कितें गी म्हळ्यार हांवें. न्ही आसोंक आस्त मस्त आसा फादर, पूण म्हाका डायबिटीस, म्हाका प्रेशर, म्हाका आर्थरायटीस, गांठी दुखू. कितें फायदो? तशें म्हणटाना पोर बिग जेचेर एका भावान सांगताना म्हाका, भाव देवाचे उतार दिताना म्हाका सकाळी उठोवन हांव देवाचे उतार आयकोन आसलो बिग जेचेर. एकलो भाव, कन्नडा भाव देवाचे उतार दिताना तो म्हणालो, आज कॅन्सर पिडा कोणाची? वडांक गेली पिडा खंय, ग्रेस्तांची पिडा खंय. आज किडनी पिडा कोणाची? ग्रेस्तांची पिडा खंय. आज ब्लड प्रेशर कोणाक? ग्रेस्तांक खंय. आज हार्ट फेलियर, हार्ट अटॅक कोणाक? ग्रेस्तांक खंय म्हणटा तो. म्हळ्यार आज ती पिडा आसल्यांक येता. कित्याक? कित्याक जाणान गे भाव भयणीनो, सक्कड आसा, आस्त आसा, बदीक आसा, दुडू आसा, भांगार आसा, पयशे काही उणे नात, पूण समाधान ना, शांती ना, संतोष ना, उल्हास ना, काळजांत बिरांत, खावजीनी आखांत. आमी वचता उपदेशक 5वा स्वर आनी 9व्या वळीन तावन अशें बरोवन घालां. आयका, दुडू बरोवन घालां. दुडू दुडू वासो मोग करता तो मनीस कितलो दुडू मेळ्ळ्यारी तृप्त जायना. देवाचे उतार म्हणटा, दुडू वासो मोग करता तो मनीस कितलो दुडू मेळ्ळ्यारी तृप्त जायना. ग्रेस्त काय असो मोग करतल्याक खंयच आदाय मेळना. देवाचे उतार सांगता, ग्रेस्त काय असो कोण मोग करता ताका या तिका खंयच आदाय मेळना. हें व्यर्थ, हें व्यर्थ. देखून ग्रेस काय असो मोग करून कांयच फायदो ना. हें सगळें व्यर्थ म्हणटा देवाचे उतार. मुखार 10वी वळ, जंय संपत्ती वाडटा थंय ती ग्राशितेल्यांची संख्याय वाडटा. खंय संपत्ती वाडटा थंय ग्राशितेल्यांची संख्याय वाडटा. आदल्या हप्त्यान एकलो भाव, गांवचो भाव म्हाका मेळूंक आयलो आनी तांकां सुमार आस्त आसा. आस्त म्हळ्यार जागो आसा. ताच्या बापायन खाली गुडो सुवात, रान सुवात कान घेवन दवरली. आनी ताचे ते कितले 5-6 जाण भाव खंय. 5 भाव तांच्या हाजेर शिकपार भायर गेले आनी थोडे मुंबईत, थोडे परगांवांत आनी थोडे आनी खंयसर सेटल जाले. पूण हाणें ल्हानपण आतां हाका शिकप ना जाल्यार काम करन घोळोवन गुडो आशिल्लो ह्या रान आशिल्लें कातरून गादे केले, तोट केले आनी आतां सुमार 25 वर्सां जावन त्या गुड्या सुवातेर या त्या राना सुवातेर आतां बरे माड आसात, माडयो आसात, केळंबे आसात, बरे बरे फळ दिवचे गादे आसात. आनी हो भाव येवन म्हणटा म्हणजे लागीं, आतां आयल्यात म्हजे भाव वांट्याक. कित्याक? आतां जागो गुडो न्ही, आतां जागो रान न्ही, आतां जाग्यार फळ जाता, आतां जाग्यार गादे आसात, आतां बेसाय जाता. देखून आतां ताजे सगळे भाव येवन म्हणटात की ना, ही आमच्या बापायची आस्त, आमकांय वांटो जाय जंय. देखून तो हांगा कितें जाता, जंय संपत्ती वाडटा थंय ती ग्राशितेल्यांची संख्याय वाडटा. पळया न्ही, खंडीत वाडटा. नाका जाल्ले येतात. आमच्या कुटुंबांतच हांवें पळयलां जायते फावटी. कोणेक एकल्यान कश्ट काडले, कोणायकी नाका जाल्लो जागो, कोणायकी काम करून काडलें, कोणाकय कश्ट काडले. पूण आतां सगळें बरें जाताना, सगळें फळ दिताना दुसऱ्यांचे दोळे. खंय संपत्ती वाडटा थंय ती ग्राशितेल्यांची संख्याय वाडटा.
ती दोळ्यांक दादोसकाय दिता शिवाय तिचे वरवीं तिच्या धन्याक कितें फायदो, तिचे वरवीं तिच्या धन्याक कितें फायदो. आनी असल्या काळार कितें जाता ना आमचो वांटो आमकां जाय म्हणटा कोणे कश्ट काडला तो म्हणटा तुमकांय मेळचो नाका आमकांय मेळचो नाका, पळया तुमकां मेळनातल्या बरी हांव करता. मात्र न्ही थोडे फावटी कितें करतात जाल्लें बरेंपण आसून एकलो भाव तरी ताणें कश्ट काडल्यात तो आनी ताचें कुटुंब बरें जावं दी, ताच्या भुरग्यांक बरें शिकाप मेळोवन दी, आमी आमच्या आमच्या कामांनी आमच्या कश्टांनी व्हड जाल्या म्हणलें मनशांक येना चिंतूंक येना. तशें म्हणटा आनीक म्हाका पोर एकलो भाव येवन मेळ्ळो. फादर जाग्यार येवन तिके बेसावंक गेला. फादर आमी आसांव कणकांत तिके वयल्या जाग्यार आमकां घर बांदून रावंक जाय. तरी हांवें त्या भावाक विचारलें वो जागो कितलो आसा. वो मात्र न्ही आनी 2-3 कडेन आसा फादर, तरी तूं आतां घर बांदताय म्हळें. हांवें ताका पयलींच विचारलें कित्याक म्हजे कडेन जायत्यो केस येतात असल्यो. तरी हांवें त्या भावाक विचारलें न्ही आतां तूं हांगा घर बांदताय वय, तुमच्या मालकडेन घर तें गुरयेंत आसा जिरयेंत आसा, ह्या जाग्यार तूं बांदताय वय, पूण हो जागो तुज्या बापाय उपरांत आवय बापाय दोगांय सरल्यांत, पूण तुज्या दुसऱ्या भावांनी तुका सोडून दिलाय, तुज्या नांवार केलाय म्हणटना तो भाव म्हणालो म्हज्या भावांक कांय उणें ना, तांणीच जावन म्हाका म्हणा हें सगळें जावन दी ती मालगड्यांची आस्त, घर, तें तोट, ते गादे आनी वो जागो पदवा वयलो हो जागो ह्यो कुमेर जागोय तांणी म्हाका सोडून दिला फादर, सगळें म्हज्या नांवार केलां फादर म्हणाले. अशें आयकूंक मेळचें भारी अप्रूप. सुमार 2 एकर जागो हांगा आनी एक कडेन 1.5 एकर जागो आनी एक अर्द एकर जागो, तशें सरी सुमार 4 एकर जागो समतट्ट लेवलार आसलो जागो, आनी तशेंच सकला आसलें तोट गादे. आनी हो भाव म्हणटा म्हज्या पूर सगळ्या भावांनी तें सगळें म्हज्या नांवार केलां फादर, कित्याक तांकां देवान कांय उणें करूं ना. पळया न्ही बरें म्हण असलें पळोवंक मेळचें भारी अप्रूप म्हज्या भावा भयणीनो. देखून तूं देवाच्या उतार मुखार कितें सांगता. वावर करतलो मनीस उणें जेव वा चड जेव तो सुशेगात न्हिदता. कोण कश्ट काडटा निजा की कोण कश्ट काडटा, कोण वावट करता तो मनीस चड जेव या उणें जेव तो सुशेगात न्हिदता. आनी पूण ग्रेस्ताची दादोसकाय ताका न्हिदोंक दिना. ग्रेस्ताची दादोसकाय ताका न्हिदोंक दिना. ग्रेस्तांक न्हीद ना. कित्याक न्हीद ना तुमी जाणात गे. ग्रेस्त मनशाक न्हीद ना. हो आज म्हाका इतलो तो लाभ जालो, फाल्यां हांवें कितलो करचें म्हण ते चिंतून तूं न्हिदता देखून न्हिदता पडना न्ही. हांवें आज जोडिल्ले ते बँकान गेले सारके गेल्यात गी, अकाउंटाक गेल्यात गी नांगी म्हणलें चिंतून तूं न्हिदता ते ताका न्हीद पडना न्ही. हांवें आसलें ते दवरले हळे आज कॅश काडून दवरले आतां ते बँकाक घालून हांवें सोमा भीक घालांगी नांगी दवरला खंय कोणी येतेत गी व्हरतेत गी म्हणून चिंतून आसता ताका न्हीद पडना. देखून देवाचो उतार सांगता ग्रेस्ताची दादोसकाय ताका न्हिदोंक दिना. मुखार ऐका. सुर्या पोंदा हांवें देखला तें एक व्हड वायट हें. देवाचो उतार सांगता सुर्या पोंदा उपदेशक म्हणटा सुर्या पोंदा हांवें एक वायट देखलां. सगळ्या संवसारांत सुर्या पोंदा एक वायट हांवें देखलां. आनी तें कितें तें वायट. तें एक व्हड वायट हें. तें वायट हें. पूण जावन दवरलेली ग्रेस्तकाय. पूण जावन दवरलेली ग्रेस्तकाय तिच्या धन्याचे दुखीक कारण जाता. अय्यो. पूण जावन दवरलेली ग्रेस्तकाय त्या ग्रेस्तकायच्या धन्याक कित्याक कारण जाता. दुखीक कारण जाता. त्या धन्याच्या दुखीक कारण जाता. पूण जावन दवरली ग्रेस्तकाय त्या धन्याच्या दुखीक कारण जाता. आनी खंयच्याय एका विघ्नाक लागून तो ती होगडायज जाल्यार ताका जल्माल्ल्या पुताक दिवंक ताका जल्माल्ल्या भुरग्यांक दिवंक ताच्या हातांत कांयच आसचें ना. एका विघ्नाक तो बली जाल्यासो. आज म्हणचे आमी आज आसा म्हणटा एक विघ्न आयल्या पुरो, एक अणवार आयल्या पुरो, एक पीड आयल्या पुरो, एक खाणून आयल्या पुरो. हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां एक खाणून पुरो. म्हज्या आवयच्या बापायक आस्त आसली, मस्त आस्त आसली, ताणें दिली वक्लांक गेनीक दिली. म्हज्या आबान म्हज्या आवयच्या बापायन वक्लांक दिली गेनीक दिली. पूण 1977 1970 एक खाणून आयलें इंदिरा गांधीच्या काळार. वक्लांक जालें म्हणटना म्हज्या आबाचें वक्ल गळ्ळें, सगळें गेलें. धनी आसलो कितें जालो. भिकारी जालो म्हजो आब.
खंती दुखीन म्हळ्यार खंती बेजारायन मागीर हे दीस कितें भोवशा माळ्यार दवरलो कांय काडूंक सोडुल्लो गे म्हणून निसरून पडलो पांय निसरून पडलो तो पांय मोडलो 1.5 पांय काडून घेवन रावलो म्हजो आब मरता पर्यंत देखून देवाचे उतर सांगता खंयच्या एका विघ्नाक लागून तूं तुजी गिरेस्काय पुंजयल्ली आस्त होगडायशी जाल्यार तुका जल्माल्या पुता दिवंक तुज्या हातांत कितें आसा आनी जसो तो आपल्या आवयच्या गर्भांतलो विणगो भायर सरून आवयच्या आयिल्लो, गर्भांत कसो तो विणगो भायर आयिल्लो विणगो भायर सरलो तशें तो विणगो भायर सरून वेतलो. तसोच तो विणगोस भायर सरून वेतालो. परच्या परस कोणें म्हाका एक SMS धाडले. आतां कोण पळय राय तोय जल्मताना रडोनूच व्हड जाला. आतां कोण पळय राय तोय जल्मताना रडोनूच व्हड जाला. आनी आतां कोण पळय धनी तोय किड्या बरी मरोनूच धरणीक वेता. देखूनच आवयच्या गर्भांत विणगो भायर आयिल्लोय तशेंच या भुमीच्या गर्भांत तो विणगोस भायर वेतलोय. आनी आपल्या वावराच्या फळांतले तो कांयच आपल्या हातांनी व्हरूंक शकचो ना. तुज्या आनी म्हज्या वावराचें फळ तूं आनी हांव आमी कोणूच कांयच व्हरूंक शकना. भाव भयणीनो परस मेच्या 22 तारखेर व्हडलें अवघड घडलें आमच्या ह्या गांवांत. बचप्यांत एअर इंडिया एक्सप्रेस विमान पडटाना 158 जण उल्फोन मेले. आनी ताच्या उपरांत हांव 12 जाणांचो पत्तोच ना. म्हळ्यार कोण कितें म्हणलें तांकां तांची वळख मेळनासतना तांकां सामुहीक तरान तांकां मातयेक पुरलें सगळ्यांनी मेळून. पूण जाल्ली एक गजाल हांव सांगता. त्या अवघडांत एक बहीण अंतरली आनी तें आयकून तिजो पोती तिजो घोव एकदम सैर भैर जावन तो मागीर ताका ताजो ब्रेन क्लॉट जावन कोमाक गेलो. आनी थोड्या म्हयन्या भितर तोय अंतरलो. तांकां भुरगीं ना. पूण ती दोगांय सांगात जिवन आसतना घोव गांवांत आशिल्लो पूण बायल दुबय वचून काम कितें विजाचें काम पुराय पळोवन येता म्हणून गेल्ली. पूण फाटीं येताना त्या अवघडा बाली जाली आनी तें आयकल्लो घोव सैर भैर जावन तोय मागीर थोड्या दिसांनी तोय मेलो. मेल्ल्या उपरांत खंय म्हाका त्या भावा खातीर मागोवंक गेल्ल्या भयणीनच म्हाका सांगलें. कित्याक ते मागण्या वेच्या पयलीं ताणें म्हाका फोन केला आनी म्हळ्यार फादर असो आसल्या भावा खातीर हांव मागोवंक येता. ताची बायल पोर अवघडांत अंतरल्या आनी तो सिरियस आसा. तो ICUंत आसा. ताच्या खातीर मागोवंक हांव येता. तुमी म्हाका म्हजेर मागणें करून धाडा म्हणली ती भयण. देखून हांवें ताका मागणें करून धाडलें. तें मागणें करून फाटीं आयिल्ल्या उपरांत ताणें म्हाका फोन केलो. त्या भयणीन फोन केलो आनी म्हळें फादर त्या भावाक म्हळ्यार तो अंतरलो. थंय गेल्ल्या तो वचून मागणें करून दुसऱ्या दिसा तो सरलो. सरिल्ल्या वेळार खंय ही भयण म्हणटा थंय कितलोसो लोक रास पडला खंय. ताच्या पाटतीसो आनी हिच्या पाटतीसो. ताच्या कुटुंबाचो आनी हिच्या कुटुंबाचो. तेदोळ पर्यंत दोगांयकी कोणाचो आदार नासलो. कोणीय मुखार येवन तांकां कांयच खंय कुमक करूंक नासली. पूण आतां तेय मेलें तोय मेलो. देखून ताच्या कुटुंबांतले येवन म्हणटात की वो आमचो मनीस. हिच्या कुटुंबांतले येवन म्हणटात की हे आमचे मनीस. कित्याक जाणान गे त्या अवघडान सांपडलेल्याक 70 आनी 5 लाख मेळचे आशिल्ले त्या दुडवा खातीर. जीव आसतना भावी ना जीव आसतना भयणी ना. मात्र तुम्ही पेपरार वाचला भाव भयणीनो इतल्यासो जीव येताना थंय उल्पन आकलासान ती मरतना त्या वेळार थंय गेल्ले आसात थोडे सोरूंक. कितल्या जाणांनी थंय भांगर सोरलें. कितल्या जाणांनी वस्तू सोरल्यो. कितल्या जाणांनी कितें कितें सोरलें. लोक हांगा आकांतात आसा आकलासान भोवमान आसा. पूण मनीस मनशापण होगडायता येता सोदून आस्त बदीक. पूण ताका ताच्या वांट्याक गी तांकां धरलें. त्या सोरांक धरलां. आतां ते जैलाचे शिटकातात. देखून ताणें सांगलें दुडवासो मोग वायटाचें मूळ. मुखार आयका 15वी वळ. हे एक व्हड वायट. हे व्हड वायट जसो तो आयिल्लो तसो तो वेतलो. तर वाऱ्या पासत वावून ताका कितें फायदो. वाऱ्या पासत तूं वावुरताय. वारें धरूंक मेळटा. हांवें वारें धरून दवरलेल्या बरी. वाऱ्या पासत वावून कितें फायदो. आनी तो आपले उरलेले दीस अंधकारांत खंती दुकांत पिडेंत आनी बेजारेन सारतलो. ग्रेस्त मनीस आपणाचें सगळें होगडावन असले आस्त बदी होगडावन जागो होगडावन
निमाणे तो आपले उरलेले दिस अंतकारांत खंती दुखांत खंतींत दुखांत पिडेंत आणि बेजारायेन पिडेंत आणि बेजारायन तो सरतलो पळया न्ही देखून कितें फायदो मुखार ऐका देखून हांवें बरें म्हूण वळखून घेतला ते हे कितें तें बरें आतां ऐका कितें तें वायट म्हणलें आमकां कळ्ळें हांवें बरें म्हणून वळखून घेतलें तें हें देवान मनशाक दिल्ल्या 2 दिसांच्या जिवितांत देवान तुका आनी म्हाका दिला 2 दिसांचें तें जिवीत त्या 2 दिसांच्या जिवितांत जेवण जेवण पियेवन आणि सूर्या पोंदा आपणे केल्ल्या वावराचो फळ केल्ल्या वावराचें फळ भोगोवन संतोष बरी जावचें संतोष बरी जावचें ताका हिताचें कित्याक हे ताचो वांटो भावा भयणीनो समजून घेया तुझ्या कश्टांचो वांटो तुका खंडीत सुखाना तुवें कश्ट काडन मेहनत काडन तुवें दीस आनी रात म्हणलो वावर करन जें कितें तुवें जोडलां तें खंडीत तुज्या वांट्याक सुखाना पूण आज जायतो लोक कश्ट काडिनासतना वावंट काडिनासतना घाम पिळिनासतना लुटता न्ही गे हांव तुमकां सांगता भावा भयणी हांव इस्रायल गेल्ल्या वेळार 40 आनी 5 दीस आसलो थंय रेतीत दिवन आनी सगळ्या दिसा मध्ये जायते भाव भयणी म्हाका येताले मेळूंक कावन्सिलिंगाक सांजेर 8 तावन राती 11 पर्यंत रेतीर आसतली आनी दिसा मध्ये कावन्सिलिंगाक कुंभसाराक हांव बसतलो थंय कश्टांनी दीस आनी रात म्हळ्यार एका घरा 5 वरां आनी एका घरा 5 वरां तशें 2-3 घरांनी काम करन कश्टांनी जोड उरले पयशे आमचे तो थोडे गांवचे भाव भयणी थंयसर एजंटा बरी काम करन घेतात लाखांनी घेतात लुटतात कित्याक घरांनी काम केल्यार तुका जोडूंक कश्ट न्ही 5 वरां तुवें घासीजे टॉयलेटांक घासीजे एसीड घालीजे आनी बाथरुमांक घासीजे तें फ्लोर घराचे पुराय धरण घासीजे न्ही हें जाल्यार हांव एजंट म्हळ्यार म्हज्या हातांत सीधा लाख येतात तांतले $85 हांवें हाका तेंच्या इस्रायलीच्या एजंटाक दिवन उरले म्हज्या अकाउंटांत घालून बसल्यार म्हाका धर्माचे पयशे जातात न्ही अशें चिंतून आज कितलोसो लोक थंय काम करूंक गेल्लो लोक थंय काम करूंक नाका सुलाभायर पयशे करच्या खातीर एजंट जातात आनी दुबळ्या धाकट्यांक लुटतात तशें जाल्यार जेजू कितें म्हणटा लुकाचो वांजेल 16 वस्वर लुकाच्या वांजेलांत 16 वस्वरांत जेजू कितें म्हणटा ऐका लूक चॅप्टर 6 आनी पयलें 26 आनी 25 आनी 26 वळ ऐका लूक 6 24 25 26 पयलें ऐका पूण हाय तुमकां ग्रेस्तांक म्हणटा जेजू कित्याक तुमी आतां सुद्दां दोशी जातल्यात आसा तुमचे कडेन आसात लाखांनी आसात म्हणून तुमी आतां सुद्दां दोशी जाल्यात हाय तुमकां जेवण खावन तृप्ती आशिल्ल्या तुमकां आतां खावन जेवण तृप्ती आशिल्ल्यांक तुमी बुकेतेल्यात एक दीस हात खातात गिळटात बरें गन माझा मारतात पूण एक दीस तुमकां कांयच मेळचें ना बुकेतेल्यात हाय तुमकां आतां आतां हेरांक पळोवन हांसतल्यात तुमी दुखेस्त जावन रुदान करतल्यात आनी हाय तुमकां लोकांत हांव शिफारस घेतल्या तुमकां आज लोकांत हांव शिफारस जोडटल्यांक हाय तुमकां कित्याक तांच्या पुर्वजांनी फटकिऱ्या प्रवाद्यांक तशेंच फुगारले तुमच्या मालगड्यांनी तुमच्या पुर्वजांनी फटकिऱ्या प्रवाद्यांक तशेंच फुगारल्लें देखून जेजू सारकें सांगता हाय तुमकां ग्रेस्तांक आतां तुमी दोशी जाल्यात वय हाय तुमकां जेवण खावन तृप्ती जाल्ल्या पूण एक दीस तुमी बुकेतेल्यात हाय तुमी हांसतेल्या न्हू एक दीस तुमी रडतेल्यात हाय आज तुमकां लोकांचो शिफारस मेळटा पूण एक दीस तसो लोक तुमकां पात्रायतालो देखून त्या 6 वस्वारांत कोण भागी म्हण जेजू सांगता 20व्या वळींत जावन ऐका देखून जेजू कितें म्हणटा लुकाचो वांजेल 16 वस्वर 20व्या वळींत जावन जेजू तांचो भावार्थ पळोवन जेजू न्ही 20वी वळ लूक 6 वर्स 20 उपरांत आपल्या शिसांचेर आपले दोळे उबारून तो म्हणालो तुमी दुर्बळी कितली भागी तुमी दुर्बळी पूण तुमी भागी म्हणटा जेजू आमकां दिसा एक बडी जेवंक खावंक आसल्यार आमी भागी कित्याक देवाचे राज तुमचे तुमी संवसाराचे राज सोदिनात तुमी संवसाराचे राज आशेनात
तुम्ही देवाचे राज सोदतात, देवाची दया माया काकलो सोदतात, ताजो मोग सोदतात, मैपा सोदतात. देवाचे राज तुमचे आता तुम्ही आता भुकेल्ली कितली भागी, तुम्ही आता भुकेल्ली कितली भागी, तुम्ही दादोशी जातेल्यात, तुम्ही ददोशी जातेल्यात. तुम्ही आता रडतेली कितली भागी, आता तुम्ही रडतात भे नाका, तुम्ही भागी कित्याक, तुम्ही हसतल्यात, पळ्यानी हसतल्यात. देखून कोणी एकलो हसता, कोणी एकलो बरोबर पटवून जेवता, कोणी एकलो बरें करून मजा मारता म्हणून पळोवन ताजे विशयान चिंतून तुम्ही काय मोसो चिंते नाकात म्हणटा देवाचे उतार. कीर्तन 40:9, कीर्तन 40:9, 9वी आणि 10वी वळ ऐका. कीर्तन 40:9, 9वी आणि 10वी वळ आणि उपरांत 16वी आणि 17वी वळ. दुडू दिवन ससनाक जी अशें करूंक जायना, दुडू दिवन तुका आनी म्हाका भावा भयणीन ससनाक जी अशें करूंक जायना, फोंड केदींच पळेन अशें करूंक जायना. फोंड म्हाका फोंड ना म्हणून, म्हाका फोंड मेळचो ना म्हणून करूंक जावचें ना. कित्याक कित्याक पळे शाणे मनीस मरतात, शाणे मनीस मरतात, तशेंच पिसो आनी मूर्ख नांच जातात. हा, पिसो मनीसी नासता, मुर्की नासता. आपली ग्रेस काय दुसऱ्यांक सोडून वेतात, ग्रेस काय दुसऱ्यांक सोडून वेतात. देखून संवसारांत ग्रेस काय वडवी काय दुसऱ्यांक सोडून वेतात. ताचे पयले 7वी वळ ऐका. 7वी वळ. कोणूच मनीस आपणाचीच सोडवण करूंक शकना, तुज्या दुडवावरीन तुजी सोडवण करूंक जायना. आपले सडवणेचे मोल देवाक फारीक करूंक ताच्यान जायना. सोडवणेचे मोल तुका देवाक दिवंक जायना. म्हजे कडेन दुडू आसा, म्हजे कडेन आस्त आसा, म्हजे कडेन भांगर आसा, देखून हांव तें दिवन म्हजी सोडवण हांव घेता, खंडीत जायना. देखून 16वी आणि 17वी वळ त्या सावस्वरान. कोण एकलो ग्रेस्त जालो, देखून भावा भयणीन तो ग्रेस्त जालो, वो ग्रेस्त जालो, ओ ती ग्रेस्त जाली, काल पर्यंत एका कोटक्यांत आसली, आज रावल्यार आसात. म्हणून भिये नाका, भिये नाका. ताच्या घरचे वैभव सडता, ताच्या या तिच्या या तांच्या घरचो वैभव सोडलो म्हणून चिंता करी नाका. तो मरताना, तो या ती मरताना काहीच वर्सो ना ताचे वैभव, ताचे वैभव ताच्या फाटल्यान फोंडान देवचे ना, ताच्या फाटल्यान फोंडांत देवचे ना. पेपरार आयिल्ली एक गजाल हांव तुमच्या मुखार दवरता भावा भयणीनो. 1920 आणि 3 इसवेन 1923 अमेरिकांतल्या चिकागोन तो व्हडलो एक समावेश म्हळ्यार व्हडलें एक मिटींग जालें. 1920 आणि 3 इसवेंत चिकागोन तो व्हडलें एक कितें मिटींग जालें. आनी कोणाचें मिटींग? त्या मिटींगांत आसलो चार्ल्स स्कावाज म्हळ्यार स्टील कंपनीचो प्रेसिडेंट. व्हडल्या अमेरिकान स्टील कंपनीचो प्रेसिडेंट आसलो त्या मिटींगांत. आनी होवार्ड ओसन गॅस कंपनीचो, युटिलिटी कंपनी म्हणून गॅस कंपनीचो व्हडलो प्रेसिडेंट आसलो. आनी रिचर्ड विटेनिक स्टॉक एक्सचेंज, अमेरिकन स्टॉक एक्सचेंज कंपनीचो प्रेसिडेंट. लेलॉन फ्रेझर म्हळ्यार फेडरेशन ऑफ बँक्सचो, सगळ्या अमेरिकन फेडरेशन ऑफ बँक्सचो व्हडलो प्रेसिडेंट. आर्थर कथेन, सगळ्या अमेरिकांत कितलो गोव पळय जमो जाता ताचो स्टॉक लेख दवरचो प्रेसिडेंट. आनी आल्बर्ट फॉल एकलो कॅबिनेट मेंबर. हे सकट सांगाता म्हणून आनीक जायते उद्यमी म्हणटा, उद्यमी म्हळ्यार इंडस्ट्रियलिस्ट सांगाता म्हणून व्हडलें मिटींग केलें. हे पुराय संवसारांतले मिल्याधिपती या बिलियनेर म्हणटा आमी तशें मिटींग जाल्लें. म्हळ्यार संवसारांत नांवाडीक मात्र न्ही, ग्रेस्तां पैकी व्हड ग्रेस्त मनीस हे. पूण भरती 25 वर्सां उपरांत कितें जालें म्हणलें आतां हांव तुमकां सांगता. हे मनीस 1923 इसवेंत सगळ्या व्हडपणार त्या हुद्द्यार पदव्यार आसले मनीस 25 वर्सां उपरांत तांची गत कितें जाली ती पेपरार अशें बरोवन घालां. चार्ल्स कावास स्टील कंपनीचो तो प्रेसिडेंट, तो संपूर्ण तरान दिवाळी जावन बँकरप्ट जावन ताणें जुगात केलो. आनी हॉवर्ड वॉसन व्हडल्या युटिलिटी कंपनीचो, गॅस कंपनीचो प्रेसिडेंट, तो कितें जालो? तो पिसो जालो. रिचर्ड विटेनिक स्टॉक एक्सचेंजीचो प्रेसिडेंट, ताका जैलाक गेलो.
लेलोन प्रेसर सोर फेडरेशन बँकाचो वो प्रेसिडेंट ताणे सुसायड केलें. आज तर कथेन म्हळ्यार सगळ्या गोव कंपनीचो मालक म्हणयत तोय बँक करप्ट जालो म्हळ्यार ताजी पुराय आतां कांयच नासतना भिकारी जालो. आनी आल्बर्ट फॉल तो मिनिस्टर आशिल्लो तो मरता पर्यंत जैलांत उरलो. हे गणित संवसारांत आस्त बदीक जोडिल्ल्या व्हड मनशा विशयान आनी ह्या विशयांत निर्धार म्हणल्या त्या बुकान एका पाद्र्यापान सगळो विवार दिला. मनीस एका काळार ग्रेस्त आशिल्लो पूण आतां कितें जाला भिकारी जाला. अशें जाल्यार जायते दाखले आमी आमच्या भारतांत दिवेत आनी त्याच पेपरार आनी थोडे विशय लायिल्ले. आतांचो उद्यमी मित्तल स्टील कंपनीचो व्हडलो मालक मित्तल ताणें ताच्या दुवेच्या खासदाराकय $60 million एका दिसाचो खर्च $60 million. आनी त्या दिसा ताणें $1.5 million केवल वायन वांटला खंय आयिल्ल्या व्हड व्हड मनशां $1.5 million ताच्या दुवेच्या खासदारा दीस. मात्र न्ही अनेक व्हडलो उद्यमी व्हडलो इंडस्ट्रियलिस्ट ताच्या दुवेच्या खासदाराक इन्विटेशन कार्ड प्रिंट जाल्लें विथ रेड अँड गोल्डन लेटर्स. त्या इन्विटेशन कार्डांत कितले सुमार 30 pages कितें आसलें पुरो तांच्या विशयांत पुरो वटपोवन बरयल्लें. आनी एका कार्डाचें मोल ₹25,000. एका इन्विटेशन कार्डाचें मोल ₹25,000. मात्र न्ही आतां जे व्हडले व्हडले उद्यमी आसात तुमी वचतात व्हडल्या व्हडल्या कंपनीचे मुकेश अंबानीन ताच्या तेगा भुरग्यां खातीर 600 crore करचो न्हू 3 माळयांचें व्हडलें बिल्डींग पॅलेस व्हडल्या पॅलेसा बरी बांदून घाला. आनी ताच्या बायलेक ताणें सगळें विमानच ताच्या बर्थडेक गिफ्ट जावन दिला. म्हळ्यार ही संवसारची ग्रेस्त काय कितले म्हणलें तुका आनी म्हाका आमकां समजता. देखून भावा भयणीनो आतां ही ग्रेस्त काय आसो न्ही आतां हांवें तुमकां हे दाखले कित्याक दिवचें असली ग्रेस्त काय आमी आशेता तर आमी कितले पयस आसा सतत हांव देवात हांव कितले पयस आसा म्हणलें देवाचो उतार आतां सांगता लुका 18 वळीन लूक चॅप्टर 18 verse 18 and the following. देवाचें उतार कितें म्हणटा ऐका. एक पावटी अधिकारी वर्गांतल्या एकल्यान ताका सवाल कर म्हणलें. अधिकाऱ्या मदलो पदवी जोडिल्ल्या मदल्यान एकल्यान जेजूक सवाल केलें. बऱ्या मेस्त्री सासणीक जिवीत जोडूंक हांवें कितें करी जाय. जेजून ताका जाप दिली. जेजून ताका म्हळें म्हाका बरो म्हूण कित्याक म्हणटा. म्हाका तूं कित्याक बरो म्हणटाय. बरो म्हणलो एकलोच देव मात्र सर बरो. उपादेश खंयचे ते तूं जाणाय. उपादेश खंयचे तूं जाणाय. प्रद्वार करिनाका जिवीशी मारी नाका चोरी नाका फटसाक सांगी नाका तुज्या आवय बापाय मान दे. त्या मनशान जाप दिवन म्हळें हे सर उपादेश पडल्यात. कालच एकली बहीण म्हाका सांगता फोन कर फादर व्हडले अणवार आमच्या कुटुंबांत आयला फादर व्हडले अणवार आयला फादर. ती बहीण हांगा तावन न्ही आमच्यात पयसिल्या गांवांत तावन तिने फोन करून सांगलें म्हजो पूत भायल्या गांवांत आशिल्लो ताका थंय तावन आनेका व्हडल्या गांवाक धाडलो. तो पयन करतना निमाणे तो आमचे कडेन उलयला पात आतां 2 म्हयने तो ना ताजी खबरच ना. तो शिप्पाचेर वेताना ताणें त्या दीस 5 फावटी आमकां फोन करून आमचे लागीं उलयला. आतां 2 म्हयने जाले ताजी खबर ना फादर ताजी खबर ना. आनी ती म्हणाली बरो भुरगो फादर. आमकां कांय सर नासतना ती म्हणटा आवय इतलो बरो भुरगो फादर. गावपाचो आसले खंयचेय उपादीस खंडी जावन ताणें मोडूंक ना म्हाका गोत्ता फादर तितलो बरो भुरगो फादर. पूण 2 म्हयने जावन खबर ना फादर. तशेंच वय म्हणटा कितें म्हणटा उपादेश म्हज्या भुरग्यापणांतावनूच हांव पाळना येयला. आनी इतलें आयकोन जेजून ताका म्हळें तुवें करी जाय जाल्लें एक मात्र आसा. तुजें कितें आसा तें सगळें वीक आनी मेळ्ळलो दुडू घेवन दुर्बळ्यांक वांटून दी. ताका कितें जालें सर्गार तुका दिरवें आसतलें. तुजो दुडू दुर्बळ्यांक वांटून दी तुका सर्गार दिरवें आसतलें. पूण उपरांत ये आनी म्हजो पाटलाव कर.
ही उतरां आयकतस ही उतरां आयकतस तो कंतिश्ट जालो. तो कंतिश्ट जालो कित्याक तो विशेष ग्रेस्त आसलो. विशेष ग्रेस्त आसलो तो. देखून भाव भयणीनो जायत्यांनी आसा म्हज्या उपादेस हांव पाळटा, म्हजी ही कामां हांव करता, हांवें कोणायकी लुटूंक ना, हांवें कोणायकी आडपाय दिवंक ना, कोणाक अन्याय करूंक ना, हांव कळनासतना मिसाक येता, साक्रामेंत जोडटा, सगळें करता. पूण जेजू कितें म्हणटा, आसलें सगळें वीक आनी तुजो दुडू दुबळ्यांक दी, ये म्हजो पाटलाव कर, तुका सरकार व्हडलें दिरवें आसतलें म्हणटाना तो कंतिश्ट जालो. कित्याक तो व्हडलो ग्रेस्त आसलो. देखून अशें सांगून जेजू मुखार कितें आमकां सांगता आयका, जेजूचो संदेश कितें. तो कंतिश्ट जाल्लो पळय, जेजून ताका म्हळें ग्रेस्तांक देवाच्या राज्यांत, ग्रेस्तांक संवसारी दृश्टेन कोण पळय ग्रेस्त, संवसारांत कोण पळय मनीस ग्रेस्त, ग्रेस्तांक देवाच्या राज्यांत प्रवेश जावंक कितले कश्ट मारतले. मुखार एक करें तरी, एक करें म्हणजे एक वंटे कॅमेल, एक करें तरी सुवेच्या बिल्ड्यांतल्यान पाशार जायत. पूण एक ग्रेस्त मनीस देवाच्या राज्यांत तितले सुलभायन प्रवेश जावंक शकचो ना. देखून संवसारांत ग्रेस्काय वडविकाय दुडू भांगार आस्तपदीक पुंजोवन आमकां सर्गा वचून जायना भावा भयणीनो. कित्याक त्यात तिमोथीच्या बुकांत आमी वाचता, तिमोथीचें पत्र, पयलें पत्र 6:7 7वी आनी 8वी वळ. ह्या संवसाराक तूं आनी हांव आमी येताना आमी कितें हाडलां. आमी संवसार येत आसतना कांयच घेवन येवंक ना, आनी संवसार सोडून आनी हो संवसार तूं आनी हांव आमी सोडून वेता न्हय, कांयच व्हरूंक शकचे ना भाव भयणीनो. देखून मुखार तर तुका आनी म्हाका देवाक पातयेतले आमकां, देवाचेर भरोसो दवरलेले आमकां खावंक जेवंक, देवान तुका खावंक दिलां, जेवंक दिलां, नेसूंक दिलां, पांघरूंक दिलां आसा जाल्यार आमी दोशीच जाय. देखून पळया, देवान आमकां आमचो दिसपडतो ग्रास दिला. आमकां वोट पडनाका, आमकां आस्पदीक नाका, पूण देवान आमकां कांय उणें करूं ना. देवाच्या पातयेनी भरोसो दवरलेल्यांक आमकां कांय उणें करूं ना. आमकां खाण जेवण पिवण नेसन रावंक बिडार दिलां, मात्रेनी भलायकी दिल्या, शांती दिल्या, समाधान दिला, संतोष दिला, बरी न्हीद दिल्या. हाजेवनी व्हरतें कितें जाय तुका आनी म्हाका. थोडे दीस मात्र पदवेर गद्देर या खाले हाजेर बसून, ताजे उपरांत आनी कोण बसता ताजेर. आमी केदाळ म्हणचे व्हड पदवेदारांक, आज तूं बसलाय साहेबा ताजेर, फाल्यां आनी कोण एकलो बसतलो, तुका ताजे पांयाक सकला बसाचें पडटलें. देखून चड वयर वचनाका. हांव पदवेदार, हांव धनी, हांव राय, हांव ग्रेस्त ना. कित्याक देवाचें उतार सांगता खावंक जेवंक. साबार जाणांक आसा पूण खावंक जेवंक वेळ ना, न्हिदोंक वेळ ना. मागीर निमाणे पुरा सगळ्या तुज्या जिविताची सगळी न्हीद तुवें काडीची तुज्या पोंडांत ससनाक. कित्याक आमकां आमचें काम सोडिना, न्हिदोंक सोडिना. देखून भावा भयणींनी ह्या संवसारांत आमी जियेत आसतना कितले कश्ट आमकां आयल्यार आमी देवाचेर पातयेवन देवाचे भरोसो दवन जियेता तर खंडीत देव आमकां सांडिना. देखून परताना आमी वाचता आनीक वापार लुकाच्या वांजलांत 16वा वचवर 19व्या वळेन तो 30वी वळ पर्यंत. लूक चॅप्टर 16 वर्स 19 to 30 एक बरी ओपार जेजू सांगता ग्रेस्त मनशाची आनी दुबळ्या लाजाराची. ऐका, एकलो ग्रेस्त मनीस आसलो, तो पितांबर आनी नाजूक सणी वस्त्रां बरें करून न्हेसतालो. पितांबर नाजूक वस्त्रां तो न्हेसतालो. आनी सदां न्हीद फेस्तां करन, सदां न्हीद ताका कांय उणें नासलें. सदां न्हीद ताका मास, फेस्तां, बरें जेवण, पक्वाना आनी गम्मत मारतालो. ह्या ग्रेस्त मनशाच्या घरा बगलार लाजर नांवाचो रुवानी बरलोलो. रुवानी बरलोलो एक मनीस पिडेस्त भिकारी येवन ताच्या बागलार पडटलो. ग्रेस्त मनशाच्या मेजार थावन पडलेले उंड्या कुडके जाल्यार खाऊन आपले पोट भरूंक तो आशेतालो. पळया न्ही कित्याक ग्रेस्त मनीस आमी चिंता बरें उंड्याचे कुडके तदाळा तुवाले नातले, आतां नॅपकिन नातले, टिश्यूज नातले. ग्रेस्त मनीस उदकांत हात धुय नातले. हाचें कितें हाताचें उश्टें काडून कितें करताले, उंडेत वापरताले. उंड्याची कापां वापरन हाताक लागले कितें गी
मेळे ते पुसून काढणं ते उंड्या कुटके उडयताले तसले उंड्या कुटके खावंक पळयतालो कोण वो दुबळो लाजर आनी सुणी लेगून येवन ताची रुवां लेवतली सुणी येवन ताका लेवतली ताची रुवां लेवतली कित्याक ताका सोलोंक जायनासलें उठोवंक जायनासलें थंयच पडो नासलो थोड्या तेंपान तो भिकारी मेलो आनी देवदूतांनी ताका वर सर्गींच्या जेवणाक वेलो पळय हांगा संवसारांत तो भिकारी जावन आसलो पूण देवदूतान ताका सर्गींच्या जेवणाक वेलो अब्राहमाचे कुशीन वेलो ग्रेस्त मुनिसी मेलो वडोल आमी आयकले न्ही किर्तन 40 मुर्की मोरता पिसोय मोरता ग्रेस्ती मोरता बरोय मोरता सकट मोरतात आपले पुरा सोडून फोंडाक वेतात तशें ग्रेस्त मुनिसी मेलो आनी ताका वर्ण पुरलो पाताळी वळवळ्या मध्ये आसतना ताणे आपले दोळे उबारले ते दाळा तो दोळे उबारता ते दाळा ताका पाताळांत कोणांत कश्टांत आपणा कश्ट तर ताचे दोळे उक्ते जातात आनी तो पळयता आनी पयस अब्राहमाक आनी ताचे कुशीन बसून आसलेले ते वयर पळयता अब्राहमाच्या गोपांत अब्राहमाच्या उस्क्यार बसला कोण दुबळो लाजर ताका पळयता लाजराक ताणे देखलो आनी ताणे बोब मान म्हळे ते दाळा बोब मारता अब्राहमा ते दमसो कोणाकी बोब मारूंक नाका आहले ताका ताच्या ग्रेस्काय संकार दुडवा संकार ताचे वडपण संकार सदांय पक्वाना खावन मजा मारून जेवणाक नासतना बोब मारूंक ताका लज दिसताली आतां बोब मारता अब्राहमा मुजी बिरमत पाव हांगा ह्या उज्याच्या आकट्यांत हांव वळवळटा लाजरान आपल्या बोटाची टिमेटी उदकान बुडोवन म्हणजे पडिल्ले उंडे खावंक सोडल्यात न्ही ताका म्हणजे मेजातान पडिल्ले उंडे कुटके खावंक सोडल्यात न्ही लाजराक येवंक सोड आनी आपल्या बोटाच्या ते बेटेन एक तेंबो उदक म्हज्या जिबेर घालूंक सांग अब्राहम कितें म्हणटा म्हजी जीब थंड करीशी ताका धाड म्हजी जीब थंड करीशी ताका धाड पूण अब्राहम ताका जाप दिवन म्हणालो पुता तुजे जिणयेन तुवें कितलें सूख भोगलें संवसारांत तुवें सूख भोगलाय न्ही तुज्या जिणयेन संवसारांत तुवें सूख भोगलाय तितलेंच लाजराक लाजरान दूख भोगूंक मेळ्ळें भोगला देखून पळया न्ही भाव भयणीनो हांगा ग्रेस्त जातले थंय वयर गेल्या उपरांत ससनाक वळवळतले देखून हांगा ग्रेस्त जावंक जाय की ससनाक ग्रेस्त जावंक जाय आमी चिंतूंक जाय प्रेज द लॉर्ड हालेलुया ही ओपार जेजू सांगता आनी ह्या ओपारचो अर्थ कितें वडोल आमी आयकलें लुकाच्या वांजलांत 18 वस्वर आनी 25 वळ जेजू ओपाऱ्यांनी उलयलो ओपाऱ्यांनी कित्याक उलयलो तुका आनी म्हाका आमकां सारकी वाट दाखोवच्याक सारको संदेश दिवच्याक तुका आनी म्हाका कितें गरजेचें म्हणलें दाखोवच्याक तो ओपाऱ्यांनी उलयलो लुकास वांजल 18 वस्वर 25 वळ एक करें तरी सुवेच्या बिल्डांतल्यान पाशार जायत पूण एक ग्रेस्त मनशाक देवाच्या राज्यांत तितले ससायन प्रवेश जावचो ना देवाच्या राज्यांत देखून भावा भयणीनो संवसाराची ग्रेस काय वडवी काय तुका आनी म्हाका कित्याक जाय नाका सगळो संसार जिखून तुजो आत्मा ओगडायला कितें फायदो म्हणटा देवाचें उतार लुकास वांजल 9 वस्वर 25 वळ लूक चॅप्टर 9 and verse 25 कितें उपकारता तूं आनी हांव आमी जनाव नावार्दीक राय अलेक्झांडर सगळो संसार जिखलो राय निमाण्या घडये कितें म्हणटा मरणाच्या तनीर आसतना म्हणटा आपल्या साखराक आपयता आनी म्हणटा हांव मेल्ल्या उपरांत म्हजी कूड पेटन तुमी पुरशांवार व्हरतात न्ही म्हजे दोनी हात पेटन भायर दवरा उक्ते दवरा म्हणालो कित्याक राया म्हणटाना राय म्हणालो वो सगळो संसार जिखुल्लो वो राय सगळ्या झुजांत जीक जोडुल्लो वो राय वो संसार सोडून वेताना आतां कालीच सातानी वेता ते सगळ्यांकी कळच्या खातीर म्हणालो देखून ऐका देवाचे उतार कितें म्हणटा मनशान आपलो जीव होगडावन वा आपणाचो नाश करन सगळो संसार जोडलो म्हण चिंतया हांतू तर ताका कितें फायदो ह्या तिकाय तांकां कितें फायदो ह्या एका उतरां वरवीं सान फ्रांसीस सावेर सगळो बदल्लो लॉयलाच्या इग्नेशियसान ताका सांगलें उतार सगळो संसार जिखून तुजो आत्मा होगडायला कितें फायदो
आणि हे उतार ताच्या मोतीन कसलें काळजांत रोमलें ते उतार आयकून ताणें सगळें सांडलें. तेव्हा ते उतार आयकूनच आसीस सांत फ्रांसीस सगळ्या रावल्यार तो एका रायाचो पूत तो जाल्यार सगळ्या रावल्यार सांडटा आपली आसबदीक सांडटा आनी तो जेजूचो पटलाव करता. जेजून म्हणलें न्ही ह्या ग्रेस्त तरणाट्याक हे सगळें हांवें केलां उपादेश हांवें पाळल्यात हप्त्या हप्त्या मिसाक हांव गेला साक्रामेंत हांवें जोडल्यात सकाळीं सांजेर आमोरी तेर्स केला पूण जेजू म्हणटा तें सगळें केलां हे करूंक आसा तुजें आसलें सगळें वीक दुबळ्यांक दी आनी म्हजो पटलाव कर तुका स्वर्गार व्हडलें दिर्वें आसतलें. तो कंतिश्ट जालो. देखून हे उतारताय कोण आज कितले जण सांत आंब्रोज सांत फ्रांसीस आसिसीचो सांत फ्रांसीस हावेर कितल्या जाणांनी संवसारी आस्त संवसारी बदीक सांडलें आनी देवा सुतांनी ह्या जेजू सुतांनी पटलाव केलो देवा सुतांनी मोग केलो. अशें ग्रेस्त मनीस ग्रेसकाय जियेत आसतना भाव भयणीनो आनीक आसा देवान दिल्ली ग्रेसकाय दुसऱ्यां खातीर करसूंचे आसात. देखून तो जेजू म्हणटा न्ही आमी वाचता सांत पावलाच्या त्या पत्रांत कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 9 वस्वर 6 वळींत न्हू देखून देव दिताना कित्याक दिता म्हणलें समजा जाय. थोडे फावटी आमकां दवरून घेवंक न्ही तुका आनी म्हाका आमकां दवरून घेवंक दिना देव. देव तुका आनी म्हाका दिता तुका आनी म्हाका आमकां पारखूंक आमची परिक्षा करूंक. देवान दिल्लें जायतें आसा दुडवा रुपार आसा आस्ती रुपार आसा जाग्या रुपार आसा या देण्या रुपार आसा तालंता रुपार आसा समजण्या रुपार आसा जानव्या रुपार आसा मोगा रुपार आसा कुरपे रुपार आसा. देवान दिल्लें जायतें आसा दुसऱ्या दुसऱ्या रितीर तुका म्हाका आमकां हर एकल्याक ताणें दिलां पूण कित्याक तो दिता. कोरिंथकारांक बरयल्लें दुसरें पत्र 9 वस्वर 6 वळींत आयका. इतले मतींत बरा जो कोण थोडेंच वमता कोण थोडेंच वमता तो थोडेंच लुंवता तो थोडेंच लुंवता. थोडेंच वमताय थोडी बियां मात्र तुवें वंपलाय तुका मेळचें थोडेंच. देखून देवाचो उतार सामको दाखोवन दिता थोडें वमता तो थोडेंच लुंवता. जो कोण दराळ वमता कोण पळय दराळ वमता तो दराळ लुंवता तो दराळ लुंवता. एका रेतीरेन एकलो भाव आयिल्लो तो हर एका शेनवारा येतालो एका व्हडल्या कंपनींत काम करतालो. एका शेनवारा दुसऱ्या शेनवारा सुमार 6 म्हयने तो सुका नासतना आयलो हर एका शेनवारा आनी एक दीस आयिल्लो बरें करून बसून बरें करून आयकतालो. आनी एक दीस म्हजे सचिव म्हणालो फादर न्ही इतले शेनवारा हांवें येवन हांगा रितीर केली हर एका शेनवारा हांव तुमकां आयकता देवाचें उतार दितना तुमकां आयकता सगळें तुमचें कार्य सकाळ हांव सांजे म्हूण पळयता दिल्लें सगळें देवान तुकाच दिलां हांगी म्हणालो. हांवें सांगलें म्हजे कडेन कांय ना सायबा म्हजे कडेन कांय ना काल म्हाकाच दिलां म्हणटाय. म्हजें म्हणलें कांयच ना म्हज्या नांवार कांयच ना. न्ही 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 देवान दिल्लें सगळें तुमकांच दिलां हांगी इतली समजोनी ती आनी तुमकां इतल्या देण्यांनी भरला आमकां कांय दिवना म्हणालो. हांवें सांगलें कांय दिवना म्हळ्यार तूं संवसारचे आशे पडलाय. हांवें आसलें पुराय देवाक कितें दिलां देखून देवान म्हाका कितें जाय तें सगळें दिलां देवाच्या खुशी कितें देवाच्या त्या सेवेक आसलें सगळें दिलां सर्वस्व दिलां. आतां पोर गोंयांत रिती दिताना म्हणटा फादर केदां हाडता आमी तुमकां पळयता केन्ना तुका पळयता तूं आनी कितें दीस वेता वेताना आनी कितें तरणाटोच जाताय. हांवें सांगलें तरणाटो जाता म्हळ्यार आमी ताची सेवा करनासतना तूं आमकां जाय तें कितें गरजेचें तो दिता कित्याक आमी आमकां संपूर्ण तरान दिता. देखून इल्लेशें दिल्याक इल्लेशें मेळटा कोण चड वमता ताका चड मेळटा. देखून ही काली बियां वमच्यात मात्र न्ही. आतां पावस येता गादे कसले थंय बियां वमता तें न्ही तुका देवान कितें दिलां तें पुंजोवन दवरूंक दिवना. तुका देवान कितें दिलां तें देवाच्या तशेंच पेल्याच्या बऱ्याक तें वंपूंक दिलां. आयका मुखार आयका. हर एकलो आपल्या काळजांत निर्णय केल्ल्या प्रकार दिवं हर एकलो आपल्या काळजांत निर्णय केल्ल्या बरी दिवं. रोडोन म्हणल्या बरी न्ही रोडोन म्हणल्या बरी दिनाका. जायते फावटी आमी दिताना कित्याक दिसय दांतलो वांटो कित्याक दिसय वेळ देवाक कित्याक दिसय कित्याक रितीरे वसा जाय कित्याक मागणें करी जाय कित्याक देवाचें उतर वाचय जाय न्ही नरगण पुरपुरोण कांय फायदो ना कांय फायदो ना. देवाच्या दोळ्यात माती घालून पळयल्यार कांय फायदो ना. कित्याक दिताना कितें तुज्या काळजांत तुवें निर्णय घेतला त्या प्रमाणे दिसय. आनी रोडोन म्हणल्या बरी न्ही रोडोन म्हणल्या बरी न्ही सुरसुरेकरनी न्ही सुरसुरोणी न्ही. म्हाका दिजे पडलें पळयता चक्कडी सारता दिला हिंगी मनीस देखून सुरसुरोणगी पुरपुरोणगी न्ही.
हसत्या तोंडान दितलो हसत्या तोंडान दितलो देवाक मोगा देवाक मोगा असो. देखून भावा भयणीन तुजो वेळ जाऊन दे, तुझी बॉल जाऊन दे, तुझी सकत जाऊन दे, तुझी देणी जाऊन दे, तुझ्या ताल्यान जाऊन दे, तुका देवान दिले आसतीन काही इल्ले तरी पेल्याच्या बऱ्यापणाक देवाच्या त्या बऱ्या कामाक तिथं हसत्या तोंडान दिती पुरपुरोन नाही हसत्या तोंडान दिता तो देवाक मोगा असो. आणि तुमचे थंय सगळी देणी उदंड मापान आसाशी करची. त्या दाळा तुका देवान कितें दिलां तें तूं देवाक या देवाच्या सेवेक, देवाच्या मानाक, देवाच्या महिमेक, देवाच्या राजाक, देवाच्या भुरग्यांक तूं दिताय. तुका उणें जायना भावानो आनी भयणीन, तुका कांयच उणें जायना. हांव सांगता तुमकां कितलो वेळ थोडे पटी आमकां फक्त इतलो वेळ वरां ते गोंयांत सकाळीं तो सांज 8 वरां उबे रावन एक दीस न्ही 2 दीस ताजे उपरांत लोक मेळूंक येता पूण दिता थोडे पटी पुरासान बघता, थोडे पटी आमी कित्याक अशें आमी काम करचें, कित्याक आमी अशें वावरीचें म्हणलें चिंता पुरो. पूण जेन्ना आमी उदार मनान दिता, तांचे कस समजून दिता, तांची बूक पळोवन दिता, तांची ताण पळोवन दिता, आमकां उणें जायना. देव आनीक दिता कुरपा दिता, बॉल दिता, सकत दिता, मोती समाधान दिता. देखून देवाचो उतार सांगता आयका, तुमचे थंय सगळी देणी उदंड मापान तुमचे थंय सगळी देणी उदंड मापान आसाशी करची तांक देवाक आसा. आणि अशें तुमकां सदांच गरजे पुरते गरज वचून आनीक उरता तसलें सगळे आसून हर एक बऱ्या कामाक दिवं की हर एका गरजेवंतांक दिवं की हर एका दुबळ्या धाकट्यांक दिवं की तुमचे लागीं सडीत आसतलें. अशें म्हणटाना तुमकां 1 या 2 दाखले हांव दिता ग्रेस्त मनशांचे. तुमी आयकलां जावं पळय इन्फोसिस असो मालक कोण, तो आतां जाल्यार ताची दुबळी काय ताणें सांडूंक ना. आतां जाल्यार ताच्या ऑफिसांत ताची बुती हाडून येता खंय तो. आनी ताणें इन्फोसिस कंपनी मुखार कितल्या कुटुंबां ताणें वयर हाडलें काम दिलें, तांकां फुडार दिलो, तांकां हें दिलें, जिबीत दिलें. देवान बेसांव ताजेर घालून जाला. पूण त्या हातूंत ताणें आपणा खातीर या आपल्या कुटुंबा खातीर या आपल्या कुटुंबादारां खातीर ताणें पुंजोवन ह्या रावळ्यार बांदून दुसऱ्या उद्यामी बरी. हांव कुवेट रेतीर दिवंक गेल्या वेळार आमचो गांवचो एकलो भाव हांगासो तो आमच्या शिरवाचो तो भाव व्हडल्या कंपनीचो मालक तो. हांव ताका मेळिल्ल्या वेळार ताणें म्हणलें फादरचेरी म्हाका म्हजी कंपनी चलोवची कांयच गरज ना. सिजर कंपनीचो मालक मिस्टर लॉरेन्स डिसोजा. म्हाका ही कंपनी चलोवची कांयच गरज ना फादरचेरी, कित्याक म्हाका ह्या म्हज्या भुरग्यांक जाय पुरती आसा गांवांत ती आसा, ते बेंगलोरांत ती आसा, मैसूरांत ती आसा, आनी हातूं आसा थंय उटी आसा आनी दुसरे कडेन आसा. पूण आज ही कंपनी हांव चलयता कित्याक म्हळ्यार 3000 दुबळ्या कुटुंबांक ह्या कंपनींत हांव कंपनी मुखांतर दिसपडटो ग्रास तांच्या बायल्या भुरग्यांक दिसपडटो ग्रास मेळटा. देखून हांव हें काम मुखारसून व्हरता म्हणालो तो. पळय ताजो मनोभाव, ताजें चिंता तरी आसात. अशें चिंतू न्ही आज हांवें दुसऱ्यांक लुटून वट जावचें न्ही. हांवें कश्ट काडल्या वरवीं, हांवें मेहनत काडल्या वरवीं म्हज्या कश्टा वावटीन हेरांक प्रतिफळ मेळा जाय. हांव दीस रात वावरतां कित्याक त्या वरवीं हेरांक बरेंपण जावं दी आनी त्या दाळ देव तुजेर तुज्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घालता. हें चिंताप आमचें तें येजय भावां भयणीनो. खंयच्याय ती जावं दी. आज एक टिचर जावन हांव शिकयता हांवें कश्ट काडून भुरग्यांक शिकयल्या वरवीं तांणी बऱ्या वाटे पावत जाय. आज एक मेस्त्री जावन हांव शिकयता हांवें शिकयल्या वरवीं तांणी बऱ्या वाटेक वचत जाय. अशें आमी कश्ट काडटा आमचेरय देवाचो आशिर्वाद खंडीत पडटा. थोडे पडी ना पयशां खातीर आनी काले दुडवा खातीर ट्युशन दिता बरें काणी येता आनी कोणाक कितें सर्वीस दिलें सर्वीस चार्जीस देखून कितल्या उदार मनान आमी दिता तितल्या उदारपणान देवाचें उतार कितें म्हणटा आमकां पाठी मेळटलें. ज्या मापान तूं दिताय त्या मापान तूं घेताय. लुका एवांजेल 6 वचवर आनी 30 आनी 8 वळ. लूक चॅप्टर 6 वर्स 38. ज्या मापान आमी दिता त्याच मापान आमी घेता. देखून आमकां दिल्लें देवान दिल्लें देणी आसा ग्रेस्क आसा जायतें आसा. देवाचें उतार कितें म्हणटा लूक 6:38
हेरांक दिया हेरांक दिया आणि तुमकांय दितले तुमकांय दितले बरत्या मापान बरत्या मापान दितले दांबून दामून दितले हालोवन हालोन दितले आणि बरोवन बोरोन वमतोच्या मापान ते मेजून तुमच्या लेसान घालतले मेजून तुमच्या लेसान घालतले देखून दिल्ल्यांत आमी घेता भावा भयणीनो देखून आमकां स्वार्थ नाका हे मुजें ओ जागो म्हजो ओ घर मुजें ना आम्ही आता असलेल्या घरांत हांव सांगता तुमकां आयल्या गेल्या सगळ्यांक कोणी येऊन दी केदाळ्या येऊन तुम्ही आयल्या जायतीन जाण आयल्या ती येवनूच आसात ते म्हणजे भावाचें घर जाल्यार त्या घरांत आज सगळ्यांक मागण्याच्या मनशांक गरजेच्या मनशांक हरेकल्याच्या मनशांक ते कुटाम जालें एक सांगाता मेळचें मागण्याक सांगाता मेळचें या आमच्या हरेक कंती बेजारांक सांगाता मेळचें आमच्या सुखा दुखांत सांगाता मेळचें एक घर जाला काल तेंच हांव चिंतून न्हिदोन आसतना हांव देवाक अर्घान दिवन न्हिदलो वैसमी वच जाऊ काल आमची एक मागणें जालें 10 ते 12:30 पर्यंत त्या वेळार देवाक आमी अर्घान दिलें असलें एका आमच्या घरांत सगळ्यांक एक भाव भयणी बरी एका कुटुंबा बरी आमकां सांगाता मेळोंक हाडिल्लें कोणी अन्न येतात कोणी अन्न नातले कोणी हाडिनातल्यांक हाडिल्ल्यांतले आमी सांगाता मेळोन आमी सांगाता जेवतना सांगाता मेळिल्लें वांटून घेतना उरतो संतोष तशें म्हणटा हांवें येतलें आनी हाडणेचें म्हणून न्ही सगळ्यांक हाडणें येवंक तांचे कडेन तांगना पूण आयिल्ल्यांनी दिल्ल्यांनी सगळ्यांनी सांगाता इल्लेलें घाल्ल्यान कशें 2 माश्टल्यो 5 सुंडे सगळ्यांक 5,000 जाणांक तशें आतल्या शुक्रार 20-25 जाण आसले आमी कोणी कितें इल्लें हाडलें कोणी रांदूंक थंय नातलें जाल्यार हाडलेंच सगळ्यांनी खावनी सगळ्यांनी वांटून घेवनी मागीर जायते उरलें सांजेक उरलें दुसरे दिसा दनपारांक उरलें हे तुमकां दाखल्या हांव दिता दैवीक रितीन म्हणटा कोणाक सायडल्या गेल्ल्यांक कोणाक जावन जेवी नासतना पाटी वच म्हणनातलो कांय उणें नातलें कित्याक तितलेंच दाराळ मापान उदार मापान लोक हांड घालतलो आनी तितलेंच लोकांक उदार मापान मेळटलें दिल्ल्यांत आमी घेता ज्या मापान आमी दिता त्या मापान आमी घेता देखून भावां भयणीनो हेंच चिंताप आमचें तें रोंबोंदी घट जावं दी कित्याक आमी संवसाराक आशेवचें न्ही सर्गीच्या राजाक आशेवचें आनी सर्गीच्या राजाक आशेवचें म्हळ्यार जेजू बरें करूनच गेलो आनी जें कितें बरेंपण आमकां लाभलां एका काळार आमी कश्टांत आसल्यांक जावं पुरो आतां आमचे कश्ट देवान निवारल्यात आतां कश्टांत आसल्यांक आमी पावत जाय एका काळार आमी दुबळे आसल्यांक जावं पुरो आतां आमकां सदांचो दिसपडतो ग्रास मात्र न्ही सडीत मापान दिलां दिसपडतो ग्रास नातल्यांक आतां आमी आमचो वांटो उदार मापान दीस जाय एका काळार आमी भियेन आसल्यांक खावचे नासल्यांक आतां आमकां धैर्य मेळना देखून तें धैर्य काडून आमी हंकारी जावचें न्ही तें धैर्य नातल्यांक दीस जाय ह्या मापान मेळिल्ली हर एक देणी केवल पयशा रुपार मात्र न्ही केवल आमच्या वस्तू रुपार मात्र न्ही आमकां देवान दिल्ली देणी आमकां देवान दिल्ली जन्मय आमकां देवान दिल्ली समजोनी आमकां देवान दिल्लें धैर्य आमकां देवान आमच्या काळजान घाल्लो तोमोग आमचें तें आसलो मायपास आमचें तें आसली दया माया ही आमी दिता चड आनी चड मापान आमी घेता हेंच देवाचें उतर आज आमच्या काळजांनी रोंबलां मोतीन आमकां आज उजवाड हाडिला तें सदां काळ आमचें तें उरोवन दी आनी ह्या वरवीं आमी चड आनी चड देवा सारके जसो आमचो सर्गीचो बाप सर बरो तशें आमी सर बरें जावंक जेजूचें तें उतार आमकां वाट दाखोवन दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. आशी नाका तू संसार हो थोड्याच दिसांचो वैभव तू आशी नाका तू संसार हो थोड्याच दिसांचो वैभव तो राजवट की पदवी राजवट की पदवी तुका नाका आस्त बोधीक दिर्वे सोदी नाका आस्त बोधीक दिर्वे सोदी नाका पाट कर संसाराक पाट कर पयस कर देवसाराक पयस कर लागीं देवाथंय सर्गीच्या बापाथंय लागीं देवाथंय सर्गीच्या बापाथंय ससनाच्या जिविताक मुखार सर ससनाच्या जिविताक मुखार सर